सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो साजुआं फरमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंसो शुभ वर्तमान आणि आवास्वर 18 वळ 33 तावन 38 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 18 verses 33 to 38. तो वळ पिलात रावळेराक फाटीं गेलो आनी जेजूक आपोवन तूं जुदेवांचो राय म्हणून विचारी लागलो. जेजून जाप दिली, तूं जेस्तकींच तुवें विचारताय वा हेरांनी म्हजे विशयान तुका सांगलां. पिलातान म्हळें, हांव कितें जुदेव? तुजे सपर्जेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन केला, तर कितें केलां तुवें? जेजून जाप दिली, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज्य ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांव पडनाशें, म्हजे पाटलावदार जुस्ते आसले, पूण म्हजें राज्य हांगाचें न्हय. तशें जाल्यार तुवें एक राय विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली, हांव राय म्हणून तुवेंच म्हळें. सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्माल्लो, ह्या पासत हांव संवसाराक आयलां. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रत्येकलो म्हजो ताळो आयकता. ताका पिलातान विचारलें, सत म्हळ्यार कितें? देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजून जाप दिली, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. आमी खंयच्या राजांत आसा आमकां विचारया. कोण तुजेर आनी म्हजेर आमचेर राज चलयता म्हणलें आमकां विचारया. आनी शिकोवन जाल्ल्या उपरांत तुमकां कळटलें कोण हें तुजेर म्हजेर आमचेर राजवट चलय म्हणलें आमकां देव दाखोवन दितलो. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें आसा एका शिकोवणेंत, एकलो येता आनी एकलो विचारता, ह्या संवसारांत बळवंत म्हळ्यार कोण? हू इज द स्ट्रॉंगेस्ट इन दीस वर्ल्ड? अती बळवंत म्हळ्यार कोण म्हणटाना तो आनी एकलो म्हणा लागलो, लॉंग हार्ड बळवंत. कितें बळवंत? लॉंग हार्ड बळवंत. देखून व्हडल्यो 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 बिल्डिंगां लॉंग हार्ड घट्ट धन रावता. देखून वलंकडा सशीं गेलो. तूं बळवंत म्हणून हांव तुजे सशीं येयलो. तूं बळवंत की? लॉंग हार्ड म्हणालें, हांव बळवंत न्ही, उजो बळवंत. कितें? कित्याक? उजो म्हाका कितें करता? भुलपण न्ही म्हाका खर घेता मात्र न्ही, उदकांत सोडटा. कितलें घट आसो न्ही, कितें करता उजो लोंगडाक? उदक करता. हांव बळवंत न्ही, उजो बळवंत म्हणटाना वो उज्या सशीं येता. तूं बळवंत म्हूण तुजे सशीं हांव आयलो. लोंगडान सांगलें तूं बळवंत खंय? तुवें ताका धन्यसभा करयत म्हणटा. वय गी म्हणटा उजो म्हणटा हांव बळवंत न्ही, उदक बळवंत. कित्याक हांव पेटल्यार सगळें उलपयल्यार उदक येवन म्हाका कितें करता? गिळण सोडटा. देखून हांव बळवंत न्ही. कोण बळवंत? उदक बळवंत. म्हणटाना वो उदका सशीं येता. हो तूं बळवंत म्हूण तुजे सशीं हांव आयलां. हांव रडटाय सगळो संवसार पुर्तुगाल आमकां नाश केलाय. तुमचो बळवंत म्हणून तुजे सशीं आयलां म्हणटा. उदक म्हणटा हांव बळवंत न्ही, सूर्यो बळवंत. कित्याक सूर्यो कितें करता? म्हाका वयर व्हरता आनी हांव नपयस जायशें करता म्हणून. आनी तो सूर्यो म्हाका गिळटा आनी मोडां उपजाशीं करता. म्हणटाना हो सूर्या सशीं गेलो. तूं बळवंत खंय? देखून सूर्याक बळवंत म्हणटा. सूर्य म्हणलो हांव बळवंत न्ही सायबा. हांवें कितलोय वयर रावन उजवाड दिले. ही मोडां आसात पळय, ही मोडां येवन म्हाका कितें करतात? आड येतात आनी लिपयतात. हांव हंस म्हणून दाखयतात. देखून ती मोडांस बळवंत म्हणून सूर्य म्हणटा. वो मोडां सशीं येता.
हो तुम्ही मोडा एकदम बोलवंत काही घोडघोड येता जगलांनी उत्पन्न करतात तुम्हीच बोलवंत म्हण तुझे सशी आयला म्हणटाना मोडा म्हणाली आम्ही बोलवंत नाही साहेबा त्या वारें आसा पळय तें बोलवंत म्हाका अंगात हांव खंय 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 वण व्हरता म्हणून वाऱ्या सरशीन आयलो वाऱ्या सरशीन येवन तूं बोलवंत नेंगी देखून तुका सांग बोलवंत म्हण चिंता म्हणटा वारें म्हणाले हांव बोलवंत नाही साहेबा ते व्हडले व्हडले पर्वत आसात पळय हांव वाळता वाळता ते पर्वत म्हाका आड रावतात आनी म्हाका मुखार वसान अशें करतात म्हाका थंयच सकला पड अशें करतात म्हणाले तदाळ वो येता पर्वता सरशी वचून हो व्हडलो बळवंत पर्वत तुंच हो श्रेश्ठ म्हणटाना बळवंत पर्वत म्हणटा हांव बळवंत न्ही साहेबा तो मनीस आसा पळय तो JCB हाडटा हिटाची हाडटा किंवा तो व्हडलो आसल्यार म्हाका धर्निसामा करता तो मनीस बळवंत म्हणालो कोण पर्वत मनशा सरशी येता मनशा सरशी येवन तूं बळवंत खंय साहेबा देखून तुंच श्रेश्ठ म्हणून तुजे सशें आयला म्हणटाना मनीस म्हणाल हांव बोलवंत न्ही साहेबा कितलो काळ पर्यंत त्या संवसारान तें मरण आसा पळय तें म्हाका गिण सोडटा आनी म्हाका माती करून सोडटा हांव बोलवंत न्ही म्हणटाना तें मरण बळवंत म्हणाल मनीस हो मरणा सरशी येता मरणा सरशी येताना मरण म्हणालें हांव बळवंत म्हूण चिंतलें हांव सगळ्यांक नाश करून उडयता म्हूण चिंतलें हांव कितलो म्हूण बळवंत म्हूण संवसाराक रुजू केल्या रे हांवें एकल्याक नाश करून उडयलें 3 दीस ताका पोंडान दवरलें पूण ताणें म्हाका खाण भायर उडोवन आज तो जैतेवंत जाला आज तो बळवंत म्हूण दाखोवन सरकार सोडून गेला आज ताचे वनी बळवंत आनी कोणी ना म्हणालें मरण कोण तो बळवंत सत्यवंत बळवंत नेतेवंत देव तो सर्गा आनी संवसारास एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गा आनी संवसारास एकच धनी तो जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गा आनी संवसाराचो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्गा आनी संवसाराचो एकच मात्र धनी तर हो जेजू जावन आसा बळवंत श्रेश्ठ मात्र न्ही आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें तो जावन आसा सर्वस्व श्रेश्ठ आनी रायांचो रायतो धन्याचो धनी तो मात्र न्ही सर्गा संवसाराचो धनी मात्र न्ही सर पदवेदार देव तो आज ताज्या पदवे काल ताज्या अधिकारा काल आमी येवंक जाय जेवंक जाय ताणें तुजेर म्हजेर आमचेर पदवी सोलोवंक जाय देखून जायच्या पयल्या वचपान धनियल दर्शनांत पळयता आनी हें सत तुका आनी म्हाका आमकां रुजू करून दाखयता धनियलाच्या बुकांत आनी हांव वर्सांत 13 आनी 14 कितें आयकलें आमी डॅनियल चॅप्टर 7 वर्स 13-14 हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयता आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता मनशाच्या पुता सारको ह्या मनशा पूत म्हणलें नांव कोणा दिलां देव असो पूत मनीस जालो आनी संवसाराक आयलो वय मू मनशा पुता सारको ताका मनशा पूत देवाचो पूत म्हूण नांव दिलां मनशा पुता सारको एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो कुपांत हांव देंवोन येवसो हांवें देखलो कोणाक ताणें पळयलें जेजूक पळयलें कुपांत हांव न्हू देंवोन येवसो ताणें पळयलें तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो जाणट्याशी जानवान बरलो जाणट्याशी आयलो जाणटो कोण जानवान बरलो कोण जावन आसा फाटीं थंयसर किर्तन 130 आनी 9 वयर कितें बरलां Psalm 139 सुरवेर वयर कितें बरलां हेडिंग देव सर्व जाणार हो जाणटो म्हळ्यार जाणा आसलो जानवान भरलो ह्या सिराकाच्या बुकांत वचवर 1 सिराक चॅप्टर 1 and verse 1 सगळी जाणवाय देवातावन ती येता ती ससनाक ताची सवय आसा आनी हांगा कितें बरलां त्या मनशा पता कोणा सरशी हाडलो तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो ताका जाणट्याशी व्हेलो ताका दिली पदवी
महिमा आणि रायपण वळ्याने कोणाक दिला पदवी कोणा दिल्या राजवटकी कोणा दिल्या महिमा कोणा दिल्या रायपण कोणा दिला कित्याक राजवटकी पदवी आणि महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दनिया जावं तुका क्रिस्ता राजवटकी पदवी आणि महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दनिया जावं तुका क्रिस्ता ताका कितें दिल्या पत्तनवास ताका दिली पदवी ताका दिल्या पदवी महिमा ताका दिल्या महिमा आणि रायपण ताका दिला रायपण देखून ताका दिल्या पदवी देखून आमी म्हणटा जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारा सदा सर्व जेजू पदवेदार तासो अधिकार सर्गा संसारा सदा सर्व दर्यो गाजोता सूर्य लासोता तोराला राणी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्य लासोता ताराला राणी ताची महिमा Hallelujah, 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 hallelujah. ध्यानाने मागण्यान मानाने गौरव देव्या सदास्तक आमच्या रायाक ध्यानाने मागण्यान मानाने गौरव देव्या सदास्तक आमच्या देव्या कोणाक आमच्या रायाक हांव सेमिनारींत आसतना सेमिनारींत त्या दाळा एक ल्हानसो बूक येतालो आनी त्या बुकाचें नांव आसलें जेजुराय कापुजीन पाद्र्या बातावन येताले ल्हानसो भुरग्यांक तातूंत समजूच्या रितीन काणयो आसतल्यो चुटकुलां आसतलीं जोक आसतले आतां येना तो आनी तो मात ल्हानसो बूक हांव वाचतालो त्या दाळी सतां हांव नेना आसलो काणयो बऱ्यो लागताल्यो चुटकुलां बरीं लागतलीं मात्र न्ही ल्हानसो बूक न्ही चड लंब वसूंक ना पूण आज ही सतां कळ्ळी जाल्ल्या उपरांत त्या धाकट्या बुकाची गरज ना आनी खंयच्याय बुकाची गरज ना कित्याक म्हळ्यार ही सतां जेजू रायाचो राय म्हणलें हें सत आज तुमकां गुंडायन समजतलें ताका दिलां रायपण ताका दिल्या पदवी ताका दिल्यांत महिमा आनी कोणाक दिवंक नात आनी कोणाक दिवंक नात आनी कोणाक दिवंक आमी सकाळां दिवंक नजो देखून दानियेलान कितें पळयलें पाटी आनी वाचती 14वी वळ ताका दिली पदवी ताका दिली पदवी महिमा ताका दिल्यान महिमा आणि रायपण ताका दिला रायपण सगळ्या भासांचो लोक आणि राष्ट्रां ताची सेवा करतली राष्ट्रां ताची सेवा करतली सर भासांचो लोक ताची सेवा करतली हाज्या पयलीं हांवें सांगलां मागीर पाटये उगडापणच्या बुकां वचवा 7 आनी वळ 9 कितें म्हणटा बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 7 वर्स 9 हे जातच कोणाचे मेजूंक जायना तितलो व्हड एक लोकाचो हांवें देखलो तांतू आयका तांतू सर्व देशांचो लोक आसलो भासांचो लोक आसलो आनी जाती कातीचो लोक आसलो तो लोक दोवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरा ताळे घेवन सिंहासनार आनी शेळये समोर उबो आसल्यो कोणा समोर उबो आसल्यो शेळये समोर ही शेळी कोण जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू ख्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां शेळये समोर उबो आसलो आनी ओटल्या ताळ्यान आनी वो लोक जाती कातीचो लोक सर भासाचो लोक देशाचो लोक कितें करतालो ओटल्या ताळ्यान बोबमान म्हणटालो कितें म्हणटालो तारान सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवाता न्हू तारण शेळयेता तारान तुका आनी म्हाका आमकां शेळयेता न्हू तारान म्हळ्यार कितें तारान सुडका जैत सडवण देखून तो आमचो तारोक म्हणटा आमी तारान हाडटा तो तारान सिंहासनाचेर बसलेल्या देवाता तारान तुका आनी म्हाका आनी कोण आतां शेळयेता ते तुका सुटका आसा कोण आतां देखून हांवें जेजू आयला जिवी जावं जेजू आयला वचवा जेजू आयला आमकां सुटका दिव जेजू आयला जिवी जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां
पळ्यानगी आज ह्या सताची खात्री तुका म्हाका आमकां जाल्या. जेजू ते आमी घट्ट निट्ट फिट्ट भद्र सुरक्षीत ताच्या पदवेकाला अधिकाराकाला आमी आसा तर भाव भयणी कसलेंच भयम भ्रांत तुका नाका. कित्याक तूं कोण आसो आनी जेजू कोण आसो. हां ताची आस्त म्हणटा तो सांबाळिना गे. वर्तें मोल दिवन तुका विकतें घेतला जाल्यार तो सांबाळिना गे. तितलें मोल दिल्या उपरांत तुका थंय उडयता की कसरो म्हणून तुमी बरें बरें मोल दिवन हाडिल्लें सांबाळटात की ना. आं मागीर तितून बरें आज तुमच्या भावार्थान तुमी इतलो संतोश जोडीचे मात ही खात्री तुमकां लाभासे आनी तुमी कितें म्हणचे काय भेन नासतना भिरान नासतना कवजेन नासतना कितें म्हणटा निश्चिंत निर्भीत. निश्चिंत म्हळ्यार चिंते इल्ला. निर्भीत म्हळ्यार हां भया देखून ते कंतार आमी केल्ले न्ही कन्नडांत आमी जायते फावटी आयकोंक आमकां अवकाश मेळना पूण ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು. ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು. ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು. ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು. ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು. ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು. ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು. ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು. ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು. ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು. ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು. ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು. पावयता की ना खंयसर तो एकलो मात्र. कालच्या शिकवण्याचा सांगले न्ही मनशांनी म्हणल्या बरी संवसारच्या पदवेदारां म्हणल्या बरी आमची काडटो ना आमच्यो इगोर्ज्यो आमची तेंपलां आमची पुणशेतां आमकां सर्गाक कोण व्हरता. कोण म्हणटा एक सुवार्थ सौम्य एक सुवार्थ एक सुवार्थ सौम्य एक म्हज्या जिविताची एक म्हज्या शेवटाची एक म्हज्या जिविताची म्हज्या शेवटाची एक सुवार्थ सौम्य एक सुवार्थ धन्य एक सुवार्थ सौम्य एक. ह्या भावार्थाची खात्री तुका आनी म्हाका आमकां जाल्या वय मू संतोष वय की न्ही समाधान वय की न्ही. कोणी हो भावार्थ दंडोळोंक जाता की तांची कितेंय पदवी आसूं दी अधिकार आसूं दी तांची कितेंय कितें म्हणटात तुका बेश्टवणी आसूं दी
ह्या भावाडटा तो तुका म्हाका विंगड करून कोणा वरी साथ दिगी कित्याक आज भाव भयणीन हें सत तुका म्हाका आमकां उगड्याप जाला राजवटकी कोणाची पदवी कोणाची अधिकार कोणाचो महिमा कोणाची एकल्याचीच जेजूची आता पाटी येवन वास सगळ्या भासांचो लोक सगळ्या भासांचो लोक आणि राष्ट्रां ताची सेवा करतली पळय न्ही आज आमी बागी आनी कितल्या जाणांक ते सत मागीर उगड्यापन जाता कोण आमकां पयलेंच उगड्यापन जाला देखून आमी सोम्याच्या सेवेंत आसा वय की न्ही सेवा म्हळ्यार खाली झटचें पुसचें मात्र न्ही अर्गां स्तुती गायन आराधन वय मग आनी ती तान बूक घेवन ताजे उतार आयकोनची ती उर्बा उमेद ती सोसणीकाय देखून ती त्या वरवीं आस ताची सेवा करतली ताची पदवी ससनाची पदवी संवसारी मनशांची पदवी संवसारी मनीस कोणी केदो आसो न्ही ताची पदवी केदाळ पर्यंत कोणी तो आसो न्ही संवसारांतलो राय आसो न्ही प्रेसिडेंट आसो न्ही प्रायम मिनिस्टर आसो न्ही खंयच्याय देश आसो कोणी तो आसो न्ही तांची पदवी आमी वाचता मागीर पाटी येता थंयसर इसायाच्या बुकांत वचो 14:18 संवसाराचे सर राष्ट्रांचे राय समाधांत आसात खंय देवाचे उतार म्हणटा एका निदोन आसात खंय तांकां उठोवंक ना आयझाया 14:18 राष्ट्रांचे सर राय आपापले समाधीन वैभवान निदोन आसात राष्ट्रांचे सभार सकट राय निदोन आसात पूण एकलो राय मात्र सदांकाळ राय जावन आसा आता कितें म्हणटा ताची पदवी ससनाची पदवी ती केदींच सोमची ना तो रायांचो राय तिमोथीचें पयलें पत्र बसोर 1:17 कितें म्हणटा आयका 1 तिमोथी चॅप्टर 1:17 ससनाचो राय अमर राय अदृश्य राय आनी एकलोच देव जावन आसलो तुजो म्हजो आमचो राय कोण तो जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्गानी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्गानी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका कोलोसिकारां बरयल्ल्या पत्रांत वचून 1:16 एकलोच तो ऐका आनी ताका दिल्या पदवी राजवटकी महिमा ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय मात्र सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आनी प्रभुत्व देवान ताचे थंय रचल्यांत भामने कोदो ओडलो राजवटके चलोवचो कोणी तो आसो दी देखून कोणाकय वयर सिंहासनाचेर दवरी नाकात आनी दवरल्यार कितें जाता मरयेच्या स्तुती गायनात तिणें म्हळा न्ही लुकाचो वांजेला वचोर 1 आनी 50 आनी 2 कितें म्हणटा लूक चॅप्टर 1:52 पदवेदारांक उंच आसनांत ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळ्यांक पदवी काडून येतल्या गोड्यार बसून येतल्या सावलाक ताणें कितें केलें उंच आसनांत न्हू सकला घालें वय मू आनी तो किरकोळ जाल्ल्या उपरांत ताका वय की न्ही पारपळ आसतना धनीक शेवटालो किरकोळ जाताना देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वर 1:9 कितें म्हणटा किरकोळ स्थितीर आसलो मनीस कितें करूं ऐका जाकोबाचें पत्र आवस्वर 1:9 किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हणून ओडवीक चिंतो जेजू मनशां पैकी मनीस जावन किरकोळ स्थितीन खालत्यापणान तो गुलामपणाक तो हें जालो म्हणटा फिलिपकारां बरोवन आवस्वर 2:6 सैमांतो देव कितें जाता तरी त्या समान संपन्नाक त्या वटपणाक त्या राजवटकेक त्या पदवेक त्या अधिकाराक त्या सिंहासनाक तो लबदोन रावलो संवसारांत जीवन आसतना तो लबदोन रावंक ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाक संपूर्णपणी खाली केलो किरकोळ स्थितीक म्हणल्यार तशें ताकाच ताणें पूर्णपणी खाली केलो मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो मनशा रुपार येवन ताकाच ताणें खाली केलो या
खालतो केलो आणि आपणाकच घालतो कर आपणाक संपूर्ण तरेन खालतो कर मोरना पर्यंत कुर्साच्या कुर्साच्या मोरना मोरना पर्यंत तो विधेय झालो बापाक विदेश झालो देखून देवान ताका ती ऊस आता बारलो उंच बारला आणि सर्व नांवां आपणास तू ते कितलो नाव खालतो ताका जाताय दिलें. तू कितलो तुका तू खालतो करताय किरकोळ स्थितीला असलो भाव आता कितें चिंतू देवान ताका उंच काडलो म्हणून वयर उबारला म्हणून संतोष पावो पण सिंहासन आसलो सकला पडला म्हणून लजेर पडो आज बामणी ह्या संवसारांतल्या मनशांक आनी पदवेदारांक अधिकाऱ्यांक ते पळोवन तुमी कांय गाबार नाकात भिये नाकात कित्याक आमकां जायत्यांनी तांच्या पदवेन तांच्या दुडवान तांच्या ग्रेस्कायेन ह्या तांच्या जानवेन तांच्या अहंकारान म्हणल्यार बरी जायत्यांक आज उठ बस केला देखून तुवें धैर्यान सांगचें म्हजेर पदवी कोणाक म्हज्या जेजूक कित्याक तो म्हजो राय आनी तो म्हाका जाय देखून संपूर्ण तरां हांवें ताकाच म्हाका हांवें समर्पीत केलो आज भेटयता जेजू आज भेटयता जेजू आज जालें आनी मुखार कितें आसा आणि ताचे राजवट केसो केदींच नाश त्या राजासो त्या राजवटकेसो त्या महिमेसो त्या अधिकारासो केदींच नाश ना संवसारांतले सर राय आनी तांची राजवट काय सगळी सोंपतली संवसार केद दवरलो आसो न्ही नातले गी हिटलर नातलो गी आतां खंय सद्दाम नातलो गी खंय ताच्या पयलीं नात गी मुसोलिनी आनी कोली पळय आसात गी ना चरित्रांतले आसात गी आमच्यात भारतांत येवन हांगा सगळ्यांकी उठ बस केल्ले आतां आसा ते कोणी नात आसचे ना आनी मुखार येवचे आसचे नात पूण एकलो मात सदांच काळे कोण तो आतां परत्यान वास तिमोथीचें पयलें पत्र वास 1:17 ससनाचो राय तो अमर तो अदृश्य तो आनी एकल्याच देवा एकलोच तो पळया न्ही भाव भयणीनो कशें देवाचे वता तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिता तो एकलोच ससनाचो राय त्यात तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत 6:15 कितें म्हणटा का 1 तिमोथी चॅप्टर 6:15 देवा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो वडोले हांवें सांगितलें कुपांत हांव देंवोन येतल्याक ताणें दर्शनांत पळयलें वय मू कोणें दानियेलान मनशा पुता सारको एकलो देवान वचता ताणें पळयलो मू आतां हांगा देवाच्या परत्यान सांगता तिमोथीक बरोवन सांपावल कितें म्हणटा देवा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव तो आनी श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी देखून आमी म्हणटा जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय अर्गा तुका स्तुती तुका अर्गा तुका स्तुती तुका कितली स्तुती केल्यार उणीस भाव भयणी माथेवाच्या वांदेलांत अवस्वर 21:5 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 21:5 ती ताची कितली स्तुती केल्यार उणीस ऐका सांगा तुम्ही सियोन नगराक पळय तुजेशी येता तुजो राय बोळो तो आनी एक गाडवार बसलोलो गाडवार बसून आयिल्ल्याक पळयतना आमकां भिरांत दिसता गी घोड्यार बसून आयिल्ल्यांक हांगा सारकें चिंतून पळया कोणी रथाचेर चॅरियट म्हणटा आमी ताचेर बसून आयिल्ल्या पळयतना आमकां पूण आमचो राय कोणाचेर बसून येता कित्याक सोमी म्हजो अंदार म्हजो बुजो अंदार राखता आमकां हर एक देसा सोमी म्हजो बुजो अंदार सोमी कितलो बरो
खालतो आनी बळो ताच्या नांवा गावया मी हालेलुया सोमी कितलो बरो ओ खालतो आनी बळो ताच्या नांवा गावया मी हालेलुया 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 सोम्याक आमी वर्गांव देवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी वर्गांव देवया. परत्यान वाचती वळू 5वी वळ. सांगा तुम्ही सियोन नगराक पळे तुझे शेता तुझो राय. सियोन नगराक म्हळ्यार पळ्या न्ही हर एकल्याक सांगा तुम्ही तुझी शेता तो राय बळो तो आणि एक गाडवार बसलोलो आणि गाडवार बसून येता तो शिंगराचेर गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो. शिंगराचेर म्हळ्यार शिंगरू म्हळ्यार कितें गाडवाचें पील धाकटें गाडव ताजेर बसून सवारी करतलो. पळ्या न्ही ह्या संवसारांत ताणें रायपण जावं दी वडवीक जावं दी कितेंच आशेवंक ना. संवसारी राय आशेतात न्ही सलाम आनी कितें मान कितें शेले कितें जेले कितें उरले आं नाका गे आयको ना तुमी बाबा बाबा एका कार्यान बसल्यार तुमकां बसयल्यांक तें न्हीद येता. तुमी न्हिदून उठताना आनी जेले आनी की मुग्दानात आनी ते शेले आनी की मुग्दानात आनी ते उलय आनी की मुग्दानात. निंगे संवसारांत आमी कितले विंगड जाल्या संतोश वय की न्ही म्हाका संतोश खंयच्याय तसल्या सभेंत बसोंक नाका. हांगा बसतना आमच्या रायाच्या राया समकार बसतना अर्थ संतोश तुका आनी म्हाका आमकां निंगे शांती आमकां समाधान आमकां धैर्य आमकां बळ आमकां ताजो मोग आनी मायपास आमकां ताजी दाय म्हाका काकलूत आमकां उडोवन कितल्या प्रकार सांगलें न्ही ताजी काकलूत ताची के दिव बिरमोतीस वेचीक आत्म्यांक पोटलून धर आपल्या रक्तान बापाक देता तांकां ओप्स कर पेशेल्या नेटयता आपलें रक्त मास तांकां देव तांचे थंय तो कितले अर्था बरीत कंतार पळया भाव म्हयने तुजो म्हजो आमचो राय आमचे सगळें एक जाता. तुका काकलो दाखयता कसल्या शेल्यान तुका पांगरता मोगान ताच्या तुका तो आरयता आनी ताचो मोग करून तुमी फाटीं सरतात. ताका दिवन स्थान मान मोग तुमी आनी कोणा दितात. म्हज्या राया म्हज्या भांगारा म्हज्या बाळा म्हज्या पुतला म्हज्या पुटका कोणाक दिजे ताका दिल्यार तुमकां मेळटा ताका दिल्यार तुमकांय मेळटा. म्हाका दिला कितलो दिला धनान दिते जेजूच्या मोगांत जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पाव शांतीच्या बेश्टे न्ही कंतार ह्या अनुभवान हांवें तयार केल्यात. मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू बरी बरो राय खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू बरी बरो राय खंयसरी मेळचो ना. म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो असं शें गायतना देवाचें उतर आयकतना या देवाचें उतर वाचतना या देवाचें उतर हेरांक दितना तुमची काळजां फुलां जाय तुमची काळजां फुलां जाय ताच्या मोगान. एका घडयेक न्ही आज एका दिसा खातीर न्ही जेजू म्हजो राय देखूनच आमी वाचले ताच्या राजवट केसो किदेस नासवचो ना नासवचो ना.
देखो तुझे पदवी ताका सोलोंक सोडा ताज्या पदवेकाल ताज्या अधिकाराखाली माते वचो वंजेला वचो 28:18 जेजून म्हळें न्ही सर्गा संवसारार सर पदवेदारा देवान म्हाका पदवी दिल्या म्हणटा जेजू ऐका मॅथ्यू 28:18 जेजू लागीं येवन जेजूचे सांग लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी सर्गी तशें संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या देवान सर पदवी म्हाका दिल्या कोणाक दिल्या आनी ती पदवी जेजू कोणाक दिता मुखली वळ देखून वसा वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा दिल्या मात्र न्ही आपणाक मेळिल्ली तीच पदवी जेजू आपल्या शिसांक दिता वसा समेस्त परजांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया तांकां पवित्र करा पवित्र स्नान दिवचें म्हळ्यार पवित्र जावचें उदकांत बुडोवन काडचें न्ही बापाचे नावी पुताचे नावी पवित्र आत्म्याचे नावी बापाचे सारकें पुताचे सारकें पवित्र आत्म्याचे सारकें बापाचे गुण पुताचे गुण पवित्र आत्म्याचे गुण बापाचो स्वभाव पुताचो स्वभाव पवित्र आत्म्याचो स्वभाव तांणी आपणायशें करा खालच्या दिसांनी तुमकां सांगलां देवाचें आजारपण आमचें तें वय मू बापाचें आजारपण आमचें तें पवित्रपण त्या दळ आमकां येता जेन्ना बाप तुजें थंय आजार आसा तें पवित्रपण तुजें थंय दिसून येता मनांत जेन्ना जेजूचें आजारपण तुजें तें आसा तें पवित्रपण तुजें थंय दिसून येता काळजांत जेन्ना पवित्र आत्म्याचें आजारपण तुजें तें आसा तें पवित्रपण येता तुज्या जिणेंत तुज्या सगळ्या उतरांत दिश्टींत तुज्या रेखाकरणेंत सालींत साबार जाण पवित्र स्नान म्हळ्यार काल एक बाबतींत दिवन तांचें नांव त्या तूं व्हडल्या रेजिस्टर केल्या जालें बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी कशें आमी पवित्र जाता ताणें उलयल्या कशें आमी बेंडून सवरून नितळ जाता आज जावन तूं आमी धुवन नितळ जाल्यार पवित्र जाल्यार घेवन जाल्यार कशें तुमी 100 पटी उदकांत बुडोवन वयर या पवित्र जाता ते एकल्या सेवकांनी 100 सेवकां अशी वचून उदकांत बुडोवन वयर या पळया तुमी कितले पवित्र जातात पळया पूण देवाच्या उतरा वरवीं एक चलो ह्या चली आपली निर्दोशी साल कशी सांबाळीत तुज्या उतरांक पाळो दिवन आज पळया न्ही भाव भयणी ती आतां पदवी तुका दिल्या म्हाका आमकां दिल्या कित्याक जेजूक तूं संपूर्ण तरान तुजो करून घेता आसतना जेजू तुजे थंय येवन कशें सावल आसलो पावल जालो आनी पावला थंय येवन रावलो जेजू वय मग बिडार केलो वय की न्ही देखून तो गालातकारांक बरोवन पावल कितें म्हणटा अवस्व 2:20 क्रिस्ता सवे म्हाका क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला हांव आतां जियेता म्हळ्यार क्रिस्ता सांगता ताका कुर्सार उबारलो गी म्हळ्यार कितें क्रिस्ता सवे ताका कुरसायला म्हळ्यार कितें जेजू कुरसायलो कुर्सार पूण पावला कुरसायला कोणाचेर जेजू कुरसायलो कुर्साक वय मग पूण पावलो कुरसायला कोणाक जेजूक कुरिसांनी जेजू एक जालो वय मू किळ्ळे ताज्या हातान तावन पांय ताज्या हातान कडवाल वय मू कुरसार कुरिसांनी जेजू एक जालो वय मू देखून तुमचें तें आसा क्रुसिफिक्स आनी फिक्स न्ही पूण हांगा जेजू हांगा पावलो कोणा थंय क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला म्हळ्यार क्रिस्त सवे तो एकवटला सोमी आनी एकामी झाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी एकामी झाल्या सर्गीच्या खानांत देखून सरस्वतीची पदवी म्हळ्यार जेजूची पदवी तुका तो दिता आसतना बापा पुता पवित्र आत्म्या सयत तूं एकवटता आसतना तुवें हेरांक कितें आसा एकवटान धाडूंक आसा पवित्र स्नान दिवचें म्हळ्यार बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची खरी वळख तांकां दिवन देखून आमी वाचता कोरिंथीकारां पयल्या पत्रां 13 आनी 13 कोरिंथियन्स चॅप्टर 13:13 कितें म्हणटा अशें आसता बाबा बरोवचो सॉरी कोरिंथीकारां पयलें दुसरें पत्रिकी 13:13 सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट पवित्र आत्म्या सवे तुजो म्हजो आमचो एकवट तुमचे सवे आसो कितें आमचे सवे आसो त्या दाळा मात्र आमी म्हणयत पवित्र सोम्या जेजूची कृपा तुजें तें आसा कशी मरये तें आयिल्ली ती कृपा आनी देवा बापाचो मोग देव म्हळ्यार मोग वय मो तो संपूर्ण मोग तुज्या काळजांत आसा मात्र पवित्र आत्म्याचो सवे एकवट म्हळ्यार तुजे थंय पवित्र आत्मा येवन काम करता त्या पवित्र आत्म्याक तुवें स्विकार केला देण्या रुपार त्या एकवटान तूं आसाय हाज्या पयल्यान सांगलां एफेसकारां पयल्या पत्रां 4:3 एफिशियन चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्म्या कोण आमकां एकवट येता साबा आमकां एकवट येना भिये नाकात बाप्तिस्म आमकां एकवट येना
क्रिस्तांव नांव दिल्यार तुका आनी म्हाका आमकां एकवट ना. संपूर्ण खरो एकवट कोण दिता? पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. तुमकां एकवटायल्यांत. कोण एकवटायता? भाऊ आज हें पवित्र पावना म्हळ्यार तशें बापा पुता पवित्र आत्म्या देखून बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांजी. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषांजी. विश्वास दवरू देवाचेर, विश्वास दवरू जेजूचेर, विश्वास दवरू देवाचेर, विश्वास दवरू जेजूचेर, विश्वास दवरू आत्म्याचेर, विश्वास तूं सडे नाका, विश्वास दवरू आत्म्याचेर, विश्वास तूं. आज बाबीन जेजू मुखांत बापाची करी वळख, जेजू मुखांत जेजून बसयलो तो पवित्र आत्मा मजतदार पारकलीत. तूं आपणायतना बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसचें मात्र ते पवित्रपण तूं आपणायताय जोडताय. देखून जेजू कितें म्हणटा? जुवांच्या वांजेलांत अवसर 12:12-15 एका. जॉन चॅप्टर 12:12-15. जुवांच्या वांजेलांत अवसर 12:12-15. जॉन 12:12-15. दुसऱ्या दिसा परबेक म्हूण आयिल्ल्या लोकांच्या व्हड जोम्यान जेजू जेरुसलेमाक येता म्हणली खबर आयकली. देखून काजराच्या माडाच्या त्या काळार जेरुसलेमाक येताना, त्या काळार जेजू संवसारांत आसतना जेरुसलेम शहराक येता आसतना कितें जालें? देखून काजराच्या माडाच्यो सुडयो घेवन, काजराच्या माडाच्यो सुडयो घेवन त्यांनी कितें केलें? ताका मेळोंक ते मुखार गेले. ताका मेळोंक ते मुखार गेले आनी अशी बोब घालूंक लागले. कितें बोब घाली? होसान्ना. होसान्ना म्हणून बोब घाली. सदैव सर्वेस्पराचें नांव येता तो. सर्वेस्पराचें नांव येता तो. सदैव इस्रायेलाचो राय. इस्रायेलाचो राय. त्या लोकांनी कितें म्हण चिंतलें? इस्रायेलाचो राय म्हळ्यार इस्रायल म्हळ्यार कोण? वेंचून काडले परसा वय मू. आज जेरुसलेम कोण? आज जेरुसलेम कोण? इस्रायलांत आसलें जेरुसलेम न्ही. थंय जेरुसलेमान देंवन येना. उगड्या म्हणजे बुकांत अवसर 21 वळी 1 तावन ऐका. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 1 तावन तेदवा हें जेरुसलेम कोण ऐका. हांवें एक नवो आकाश हांवें आनी एक पळयलो. नवी पृथ्वी देखली. नवी पृथ्वी हांवें देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली, जाल्ली. दर्योय नास्त जाल्लो. आनी हांवें पवित्र शहर. आतां ऐका, वडोलान सांगलें बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिया. आतां तुवें आनी जायची हांवें जायची हें जेरुसलेम. हें पवित्र शहर म्हळ्यार कोण? नवे जेरुसलेम. नवे जेरुसलेम म्हळ्यार तूं आनी हांव आमी ह्या नव्या जेरुसलेमांत प्रवेश जायचे. कशें प्रवेश जायचे? आमकां आमी कशें तयार करचें? मुखली वळ सांगता. होरेताक मेळोंक वता त्या वकले बरी नेटोन आयते जाल्ले. नेटोन आयते जाल्यार वकाल कशी आसता? काजरा दीस घामान बुडलेली आसता. निंगी पिरंगोन आसली. दोळे कितें म्हणटा न्हिदेंत जड जावन निंगी कशी आसता? रेस्पेराक तयार जाल्ली वकाल. सांजेर पळयनाकात वकलेक साडो न्हेसल्या उपरांत. सांजेर पळयनाकात. त्या दाळ ती वकाल न्ही. त्या दाळ ती वकाल न्ही. त्या दाळ ती बायल. वकाल केदाळा? वकाल केदाळा? रेस्पेराक ते उबी रावतना मात ते वकाल. वकाल आनी नवरो जेदना तांकां उपसून दिला ती वकाल आनी नवरो आनी ती बायल घोव आनी बायल. देखून हांगा वरेताक मेळोंक तयार जाल्ल्या होकले बरी नेटोन आयते जाल्ले. ते सर्गा वयले देवा तावन देवून येतले. देखून आज भाव भयणी न्हू हाजे पयलें जायते फावटी तुमच्या उडासा काडला. तो होरेत आमी कोण? तुमी मात्र न्ही, आमी वकल्योत. तुमी साडो न्हेसून वकल्यो, आमी धवे न्हेसून वकल्यो. कशें म्हणटा पळय, आमी वकल्यो, पुलां माळिल्ल्यो, साडो न्हेसिल्ल्यो आनी कालें मंगलसूत्र घाल्ल्यो. ते वकल्यो संवसाराच्यो मात्र. आमी सकड वकल्यो कसल्यो? दिव्या सांगाता कोळसुलांनी तेल काडून वरेताक राखोण आसल्यो मेळोंक आयत्यो जाल्ल्यो वकल्यो. आज हांगा दादले आनी स्त्रियो ह्या प्रमाणे तुकाच तुवें तयार करूंक जाय. आनी तो वरेत तुज्या आतां पटी वस्त जुवांच्या वांजेलांत 12 अवस्वर
आनी वर बाळातावन कितें खाजरा ताळे घेवन ते कितें करताले अशी बोब घालूंक अशी बोब घालूंक लागले होसान्ना होसान्ना सदैव सर्वेस्पराचे नावी येता तो सदैव इस्रायेलाचो राय तो इस्रायलाचो राय पूण हांगा तुजो आनी म्हजो आमचो राय एका दिसाक गी संवसार जिणेक गी हो राय कोणा मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकोंक मेळटलें ह्या रायाच्या पदवेकाल अधिकार काल आमी आसतले ताच्या राजांत आमी आसतले हांव देखून मेळ्ळें या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोष म्हज्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोष अधीन दिला तुमच्या तें कितें नांव आसा राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मतयान तयार केला आमकां देवान मोगान शाश्वीत ते आमचे बिडाल शाश्वीत सदांकाल देखून व्हडलो सांगलें की कसलो राय तो ससनाचो राय अमर अदृश्य एकलोच सदांकाळ देखून त्या राजांत आसच्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां देखून वचाना वचाना म्हणटा कितें केलें ताका स्वागत केलो आनी जेजूक एक ल्हानशें गाडाव मेळ्ळें ताचेर तो सोडून बसलो जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा भिये नाका तूं सियोनाच्या शहरा आपले तुजो राजा येता गाडवाच्या शिंगराचेर बसोन येता हे सक्कड ताच्याशी सांगत्या वेळार समजलें तुजो राजा येता देखून तो सगळ्यांनी आज म्हजो राय कोण म्हजो राजा कोण तो जावन आसा जेजू आनी कोणी न्ही देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया पिलातो व्हडली पदवी अधिकार काडून बसला ह्या संवसारांत जोन्स एवांजेलिस्ट अवस्वर 18 आनी 33 तावन 38 पर्यंत जॉन चॅप्टर 18 वर्स 33 to 38 तवळ पिलात रावळेराक पाटी गेलो आज बा भयणीनो संवसारांत पिलाताच्या जाग्यार बसून आसले जायते आसात तुजी म्हजी आमचे तनकी करचे तुका आनी म्हाका आमकां बेश्टावचे तुका आनी म्हाका आमकां उठ बस करचे त्या जाल्यार तुमकां उडासा घेवन दिवं पिलात बसला मुखार ह्या पिलातान म्हाका आपोवंक धाडला सारकें समजून घेया कोणी तुमकां आपोवंक धाडला जाल्यार घेवन मेळ्ळा म्हळ्यार हय हो पिलातान म्हाका आपोवंक धाडला तर आपयलो कोण जावन आसा पिलात तूं कोणा मुखार उबो आसाय पिलाता मुखार आनी तो कोण पिलात संवसाराक संबंद जाल्लो संवसाराच्या गद्दीचेर पदवेर बशिल्लो पूण जेजू कितें करता एका मुखार पिलात कितें म्हणटा तवळ पिलात रावळेराक पाटी गेलो आनी जेजूक पळोवन तूं जुदेवाचो राय म्हणून विचारी लागलो जेजून जाप दिली तूं जुदेवाचो राय की म्हाका इल्ली दन कामता कित्याक म्हळ्यार पिलात आनी हेरोद वयमू रायांचो हें आसा की ना संबंद आसता की ना तो हांगा पिलात हांगा अधिकार सरतलो थंय जुदेवाक हो राय कोण हेरोद जुदेवाचो राय जावन भाव तूं जुदेवाचो राय की आनी जेजू कितें म्हणटा की जाप दिता जेजून जाप दिली तुजेच तकीच तूं हें विचारताय वा हेरांनी म्हजे विशयान तुका सांगलां आतां जेजू जुदेवाचो राय म्हूण सांगिल्लें कोणें वा जुदेवाचो राय म्हणटा म्हणून जुदेव लोकांनी सांगिल्लें न्ही गे जेजू जुदेवाचो राय गे आज साबार जाण भाव भयणी हेंच चिंता तो जुदेवाचो राय म्हण तो कोणाचो राय सगळ्या मनशा कळाचो राय सगळ्या परजेचो राय आनी ताच्या राजवटकेंत आसलेल्यांक आमकां हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही एक कली राजकुळी ते वास पेद्रूचें पयलें पत्रा वसवर 1 वळ अवसो 2 वळ 19 आनी 9 आनी 10 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10 पूण तुम्ही विसरून काढलेली परसा रयाल याजक वो राय कोण वो याजक कोण हाज्या पयलीं शिकोवन तुमी आयकलां याजक तो मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो ससनाचो राय मात न्ही ससना की तो याजक देखून आमी त्या कुळयेची मात्र न्ही आमी ह्या रायाच्या अधीन आसली अधिकाराखाल आसली ताज्या राजांत आमी संवसाराची न्ही बाब भयणो जेजून म्हण हांव संवसारांत आसा पूण हांव संवसार आसो न्ही आतां पिलाता कितें जेजू तेंच सांगतलो आयका मुखार फाटये पिलातान म्हळें हांव कितें जुदेव तुजेच परजेन
आणि प्रधान याजकांनी तुका मुजे आदीन केला. पर्जन सांगला दवरला म्हणजे मुखार तुझे पर्जन सांगला तू तांचो राय म्हणून. तर कितें केलाय तुवें? जेजून जाप दिली. म्हळ्यार गी पर्जन ताका राय केल्या रे जेजून आपणाक असं राय करूंक ना बाब करूंक ना मात न्ही आपूण राय म्हणून खंय सरी सांगूंक ना. खंय सरी आसा गे आपूण राय म्हणून खंय सरी सांगूंक ना. देखून तो कितें म्हणटा जेजून जाप दिली म्हजे राज ह्या संवसाराचे न्ही. म्हजे राज ह्या संवसाराचे जाल्ले जाल्यार सुदैवाच्या हातांत हांव पडन अशें. देखून सभारपोटी हांवें तुमकां उल्लेख करून सांगला आमच्या घरा 2 पायनलां आसली ती बरें मोरना आनी कोट्या मोर आनी एक पायनल आसलें ब्लॅक एंड व्हायट खाली अक्षरां मात बरोवन आसलें तुझें राज येव. बरें पायनल सिल्वर लेटरां तुझें राज येव म्हणून आमच्या घरा पायनल आसलें. त्या वेळार म्हाका समजनातलें आतां तुजें राज येव म्हळ्यार कसलें राज सर्गींचें राज म्हळ्यार कसलें राज. सर्गींच्या राजांत शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळूत वय मग संतोष उल्हास वय की न्ही एकवट सकट बरेंच वय मग वायट आसा गे अशांती असमाधान आसा गे काळोख आसा गे भेरांत कावजेन आकांत आसा गे निराशपण आसा एकसुरपण आसा गे. तुजें राज येव म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटांत आसतना हें सकट तुका अनुभव करूंक मेळटा. जेच्या एकवटान तूं आसा जाल्यार भें आसा गे बेरांत आसा गे सांगा कावजेन आकांत आसा गे एकसुरपण आसा गे. ओडोली भावान सांगलें एकसुरो घरा एकसुरो पूण जिणेंत एकसुरो कितेंच न्ही. जावं पळय पळयतले तो एकसुरो डॉटी हांगा दुबय पावले आनी कोण आमचें दिव्या खंय कोच्चीन पावलां हां भाव शनी क्लोथ म्हूण चिंता बरो पळयतली. पूण जेचे एकवटांत आसल्यांक तसलें चिंताप ना बोगाप ना भिरांती भें ना. कितले फावटी सांगलां तुमकां हातूं आसा ताजें राज म्हळ्यार हें ते मेल्ल्या उपरांत न्ही संवसारांत आसतनाच देवाचें राज म्हळ्यार कितें ताच्या पयलें सांगलां तुमकां रोमाकारां बरें पत्र 14 आनी वर्ड 17 रोमन्स चॅप्टर 14:17 देवाचें राज म्हळ्यार कितें आयका. कित्याक देवाचें राज खावच्यांत आनी पिवच्यांत जेवच्यांत ना बगार नीत पायच्यांत समाधान भोगच्यांत आनी पवित्र दिता तो संतोष भोगच्यांत त्या टापून आसा. भोगच्यांत जोडच्यांत त्या टापून आसा. जेचे एकवटांत आसतना हें सकट तुजें जाता वय की न्ही. खरेंच तुजें एकवटांत आसतना नीत सांबाळटा की ना मागीर संतोष तुका लाभता की ना मागीर समाधान तुका दिता की ना जेजू. देवाचें राज म्हळ्यार हें जें कितें सरकार आसा तें संवसारांत आसतना तुवें जोडीचें आनी जोडूंक एकच वाट कितें ती जेजू गोळकाल्या पावना जेचे एकवटांत आसचें ताच्या मोगान जिवचें ताच्या उजवाडान चलचें ताच्या राजांत तूं ताच्या पदवेकाल राजवटके काल तुवें जियोवचें. त्या वेळार मात्र साद नाजाल्यार हांव क्रिस्तांव म्हणून मागीर तूं बसत्याव आनी काल आनी कोण जाताय तें तुका राज मेळना. देखून तूं आज तें राज जोडचे खातीर आतां वाच कितें वाचतलें तूं. कित्याक देवाचें राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत ना तें संवसारी मनशाक तूं आसा आज फेस्त आसा म्हणून न्ही. पोरी कोणी म्हळें कांडे सांत मारी बायग मंडे मारी म्हणून कांडे सांत मारी बायग पेस्त जाल्यार पुरो आज मार्गार लोळटात म्हणाली कोण गी पोर संजेर. पण आमकां सकाळीं पेस्त दनपारां पेस्त सांजेरी पेस्त मोद्यान रातीर पेस्त कोणा सवें जेजू सवें. देखून हाचे पयल्यान सांगलां जुवाच्या वांजेलांत 7 वर्ड 37-38 जॉन 7:37-38 कोणी तान येला तर पेस्ता दिसा ते महापरबेच्या संभ्रमीक दिसा परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून पळया न्ही व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो पळया संवसारांत शांती समाधान संतोष आनी पुराय नास उदकान आनी पुराय काल बरी एक साक्ष दिली बाबा मार्कूर वय मू काजारां मटून बरें उदकान घालतात बरें नाचतात न्ही. पूण आम जेजू मुखार जेजू म्हाका सोडयलां जेजू म्हाका जिवीत दिलां ताज्या मुखार आमी नासतना तुमकां लज दिसता ते माटवान नासतना लज दिसना. कित्याक म्हळ्यार तुमकां कोण नासयता थंय भूत नासयता आनी कोण हांगा कोण नासयता आमकां पवित्र आत्मा नासयता. पवित्र आत्म्यान बरयल्ली मरी वय मू धांवें गेली नासोन गेली वय की न्ही. पवित्र आत्म्यान भरलो दावीद राय नासतालो की ना. पूण त्या भुतान त्या मिकाला कितें म्हळें दावीद हातीन कोण आसलो
पवित्र आत्मो सावलाच्या दुवेत मिकाला ते कोण आसलो ताच्या बापाय सोदता आसलो कोण हां ते कितें म्हणटा लजमाड्या हां परजे मुखार सगळ्या मुखार नाचता येयली बीन गो जावन देखून जाल्यार आसा सामुएलाचें दुसरें पत्र 6:20 कितें म्हणटा मिकाल टू सामुएल चॅप्टर 6:20 आपल्या कुटुंबाक आशीर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतालो तेन्ना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली आनी तिणें म्हणलें कोण एक लज मांडो आपणाक विणगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकांच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार इस्रायलचो राय म्हणून ताणें आपणाक राय म्हणून चिंतूंक ना सरस आमकां कितलो खालचो जाता पळय दावीद ताजे रायपण ताणें मुखार दवरलें गी ताजे कितें टोपी मुखार दवरली गी ताजे किरीट मुकुट या ताजें कितें सिंहासन ताणें मुखार दवरलें गी आतां कोणाक एकल्याक एक बरो ग्रॅज्युएशन तांचे माथ्यार टोपी दवरतात ती टोपी मेळ्ळ्या उपरांत तांकां शिंगां येतात न्ही ग्रॅज्युएशन दीस व्हडल्यो व्हडल्यो टोपयो जावन काळ्यो टोपयो सोमा कळटात मागीर ताका शिमटी आसता हांगा कळटा आनी कितें ती टोपी माथ्यार दवरल्या उपरांत हांगा पळया न्ही कितें वाचलें दासियांच्या दोळ्या मुखार आपणाक विणगो करून नासून आज कसो लोमान जोडलो कोणा मुखार नासलो तो आर्क पेटाडून येताना पुरुशां वारवून येताना त्या आर्क पेटींत कोणाचें हजरपण आसलें त्या आर्क पेटींत कितें आसलें मोईजे मुखान दिल्ले 10 उपादिसांची 2 पळयो आसल्यो आनी मान नासलें आनी आरोणाची बेतकाटी आसली देखून म्हळ्यार हजारपण सरस्वपाचें हजारपण ताज्या उल्याक पाळो दिजे म्हणून आनी सरस्पुरा मुखार दावीद कितलो कालचो जाता पळय राय इस्रायल आसो पूण तो ताका राय म्हूण चिंतिना देखून जेजू मुखार येता देखून आतां हें उलयता म्हज्या दोळ्या मुखार येता ओबामा अमेरिकाचो प्रेसिडेंट आसलो वय मू तो प्रेसिडेंट जावन आसतना ताज्या बायलेक कोण तें मिशेल आनी ताज्या दोगां भुरग्यांक आनी येवन हांवें पळयलां इगर्जेंत मुखल्या बांकार न्ही फाटल्यान मोदें लोकां मदें तो बसून आसतालो प्रेसिडेंट जावन आसतनाच बायल आसा ताजी दोगां चेडवां भुरगीं आसात तांकां चौगांय कशें लोकां मदें बांकार आपूण अमेरिकाचो अध्यक्ष म्हणून खंय व्हडली बसका घेवन बसनात ताजे उपरांत हांवें आनी एक व्हिडियो पळयलो ओबामा धरलो आनी ताजे पयलेसो जॉर्ज बुश धरलो आनी ताजे पयलेसो तो कोण आसलो क्लिंटन न्ही बिल क्लिंटन कोणी आसलो ते तिगी बसल्यात एक रुकाडाचें टेबल आसा ही स्टूल आसात रुकाडाची तिगी बसून कोको कोला पियेतात आमचे पंचायतात एक तिगे प्रेसिडेंट आसल्या पुरो तांकां शिंगां येतात एक वाड आसो प्रतिनिधी आसल्या पुरो अब्बो एका वाड्याचो गुरकार जाल्या पुरो आजच एकलो बाव येवन म्हणालो त्या वाड्याच्या गुरकारान सगळ्या गुरकिलां खंय आनी म्हळां खंय जेरीचे म्हाका धाडी नाका म्हणून एक गुरखार गुरकिता आज भाव पयली न्हू आमी प्रयसल्यांक भियोन जियेल्यार सम्याच्या राजांत आसूंक साथ दितना देखून तो आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें म्हणटा जेजून जाप दिली पिलाताक मुझे राज या संवसाराचें न्हय मुझे राज या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार सुदैवांच्या हातांत हांव पडनाशें मुझे पाटलावदार जुस्ते आसले संवसारांत ताजें राज बांदूंक येवना तो ह्या राय जावंक या पदवी चलोवंक तो येवंक ना मुझे पाटलावदार मुझे पक्षान जुस्ते आसले पूण मुझे राज अंगाचें न्हय खंयचें म्हूण सांगूं ना ताणें सांगूं ना जाल्यार हाका मागीर बेगीन धाडटो आसलो वयर मुझे राज संवसाराचें न्हय म्हणालो जेजू मुखार कितें म्हणटा तशें जाल्यार तूं एक राय मुझे राज संवसाराचें न्हय म्हणल्या उपरांत पिलात पळय संवसारांत तुजें राज न्हय जाल्यार आनी खंय बाबा तर तूं एक राय घे म्हणटा जेजू कितें म्हणालो जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवें संवसारांत रायपण राजवट चलोवंक तो येवना भाव भयणी
संवसारान तूं कित्याक आयिल्लो म्हजेर ह्या संवसाराचें न्ही म्हणटा ना तूं एक राय म्हणटा तो कितें म्हणटा हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें तूं राय म्हण तुका हांव राय म्हण दिसता जावं पुरो सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम जेजू आयिल्लो कित्याक सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो ह्या पासत हांव जल्मालो ह्या पासत हांव संवसाराक ह्या आयला पासत हांव संवसाराक आयलो सताक रुजवात दिवंक हें सत कोण सताक रुजवात दिवंक हांव संवसाराक आयलो हो सत कोण सरस्पर हांव सत म्हणलो सत्यवंत म्हणलो त्या सताक त्या बापाक त्या संगीच्या राजाक सताच्या राजाक साक्ष दिवंक म्हणून हांव आयिल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक आयला त्या पासत हांव आयिल्लो संवसाराक सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो त्या राजा कोण आश येता ते राज आसा म्हणून कोण पती येता या बापाची वळख दिल्या उपरांत कोणी म्हजे उतार स्विकार करता तो मात्र तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकता ताळो आयकता आज बांबेन देवाचे उतार आयकून आज जेजूचो ताळो आयकून तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जालां मात न्ही सत म्हणल्यार बापाची खरी वळख जाल्या मात न्ही त्या सताच्या देशांत ह्या राजांत तुका आनी म्हाका आमकां वचोंक आसा तयार जावंक आसा देखून संपूर्ण सता वन पायतलो म्हणा न्ही हेज्या पयलीं हांवें जो वंजला वचो 16 वळ 13 त्या सताक जेजून साक्ष दिल्या पूण आतां तें सत उखोवन धरता कोण तुका आनी म्हाका आमकां ह्या सतान चलयता कोण आयका सतासो पवित्रात्म आयिल्ल्या वेळार आतां सताचो पवित्रात्म तुका आनी म्हाका आमकां खंयच्या राजाक तयार करता न्ही संवसारी खंयच्याच राजाक संवसारी पदवेक न्ही अधिकाराक न्ही तुका आनी म्हाका आमकां तयार करता तो सताचो आत्म त्या सर्गींच्या राजाक ससण्याच्या जिविताक देखून आतां हेच्या दुसऱ्या वाचपांत ऐका हें राज आसा भाव भयणीनो ससण्याचें राज आसा देखून हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता उगडापणाच्या बुकांत अवस्वरी 1 वळ 4 ते 8 पर्यंत उगडापणाचो बूक अवस्वर 1 वळ 4 ते 8 पर्यंत सुवांव आसिया प्रांतांत आसलेल्या थंय दानियेलाचें दर्शन हांगा जुवांचें दर्शन हाच्या मदें जेजूचें प्रदर्शन पळयलें मग तुमी आयकलें न्ही पिलाता मुखार आतां दानियेलाचें दर्शन आनी जुवांचें दर्शन कशें ताळ पडटा पळय जुवावन आसिया प्रांतांत आसलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचें आतां आसा आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा आतां आसा आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवात हांव तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्यांत हांव आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवांत उठयलेल्या आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या अशें बरयलां पळय संवसाराच्या सगळ्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तांत हांव देखून हांवें तें कांतार केलां सोमी जेजू तस्सो काल आज तस्सो सदां काळ तस्सो आतां आनी सदां सोमी जेजू तस्सो काल आज तस्सो सदां काळ तस्सो आतां आनी सदां जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा काळ आनी वेळ तो सदां सर्वदा काळ आनी वेळ तो सदां सर्वदा सोमी जेजू तस्सो काल आज तस्सो सदां काळ तस्सो आतां आनी सदां सोमी जेजू तस्सो काल आज तस्सो सदां काळ तस्सो आदी आसलो आतांय आसा आनी मुखार येवचोय आसा सो रायांचेर पदवी चलोवचो तो अधिकार चलोवचो तो कितें वाचलें निमाणें आनी संवसाराच्या रायांचेर संवसाराच्या सगळ्या रायांचेर पदवीदारांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तांत हांव कृपा आनी शांती तुमकां जेजू काली पदवी भाव भयणींनी चिंती नाकात काली ताका सत म्हणटल्या ताज्या भावार्थ्यांचेर म्हणून चिंती नाकात वळोल आमी आयकलें स्वर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या म्हणलो वय मग स्वर्गारी दिल्या संवसारार दिल्या वय की न्ही मात्र न्ही आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत संवसाराचो अधिपती असो वेळ लागीं पावला म्हणून विशांत ताका म्हजेर अधिकार ना
पळया रे जेजू रायाचेर कोणाकच अधिकार ना. आमी वचता जोन्स वांजेल अवस्वर 14 आनी 30 जॉन 14:30. आता ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनी की चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवंक संवसाराचो अधिपती कोणी आसूं केदो व्हडलो आसूं दी, कितलोय क्रिस्तांव विरोधी आसूं दी, सारकें समजून घ्या, सारकें ऐका. ह्या संवसारांत क्रिस्तांव विरोधी कोणी तो आसूं दी, केदो व्हडलो तो आसूं दी, ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना. खंयच्याच रचनेक देवार असल्या खंयच्याच रचनेक आपल्या पुता जेजूचेर पदवी हे अधिकार ना. पूण त्या जेजूच्या पदवे खाल अधिकारा खाल तूं आनी हांव आमी आसा तर कोणाक ताका ताजेर पदवी ना, तांकां आमचेर पदवी आसा सांगा. सगळें चिंतून पळया. त्या सम्याच्या पदवे खाल तुमी आसात जाल्यार जेजूचेर कोणाकी पदवी आसा ना. तुमी सोम्याच्या पदवे खाल आसल्यार तुमचेर कोणाकी पदवी आसा, जेजूक एकल्याक शिवाय. आज भाव भयणीनो अशें धैर्यान तुमी जियेजय. म्हजेर पदवी म्हज्या सरस्परा देवाक ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार वय मू हाज्या पयल्यान सांगलां म्हजी जट्टी करची कोणे. जोन्स वांजेल अवस्वर 5:22 जॉन चॅप्टर 5:22. आता तुझी म्हणजे आमची जट्टी करची कोणे. या शिवाय बाप कोणाचीच जट्टी करिना. बाप कोणाची जट्टी करिना. जट्टी करचे सगळे हक्क ताणे पुताक सोडून दिला. आता जट्टी करची म्हळ्यार कितें, पदवी नासतना जट्टी करून जाताय. आता जज आसा वय मू तो जट्टेक बसला वय कितें ती त्या आसनार बसला, कित्याक बसला, तुजी म्हणजे आमची म्हळ्यार पदवी खाण्यान बसला वय मू, ताका पदवी आसा वय की न्ही. देखून तूं हांवें सांगलें न्ही उत्तर भारतांत एका जजान तांकां 99 वर्सां कितले न्ही 90 जाणांक जिवावादी शिक्षा दिली न्ही. ताजे पदवी असो दुरुपयोग म्हण येता. देखून भाव भयणीनो जट्टी करची पदवी कोणाक दिल्या. वास्तवळ जट्टी करचे सगळे हक्क ताणे पुताक सोडून दिला. देखून भाव भयणी आमी ताच्या पदवे खाला आसा. जेजूच्या पदवे खाला आनी तूं आमी आसा न्ही आनी कोणाच्या पदवे खाल. थोड्यांक हांवें अशें उलयता थोड्यांक जायना. संवसारी पदवेदारांक मान दिना ना, तांकां स्थान दिया, मान दिनाकात. तांचो स्थान तो, तांचें काम तें, तांकां तें बसयलां. तुजे म्हणजे आमची पदवी चलोंक न्ही जाय की उलयतना बरें म्हणटात जनसेवका जननायका न्ही जायचे कोणे जनप्रतिनिधी लोकांचो प्रतिनिधी पूण चलयतात अधिकार. देखून आज भाव भयणीनो आमी कितले धैर्यादीक जायचे. कोणाय मुखार आमी न्ही देखून तर कोणाय मुखार हाला ना. कितें तें एकांतर आसा न्ही. बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना म्हजो जेजू वायटा विघ्नांक कांपाना कोणाय मुखार हाला ना. म्हजो जेजू हर एक घडी सरशी आसतना वायटा विघ्नांक कांपाना कोणाय मुखार हाला ना. म्हजो जेजू हर एक घडी सरशी. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. देखून तो आदीं आसलो आतांय आसा सदां काळ तो आसा. सो रायांचेर पदवी ताका क्रिस्तांचो मोग करता. पळया न्ही ताच्या पदवे काल ताच्या अधिकार काल तूं आसाय तर तो तुजो बरो गवळी तूं ताच्या हिनांतली शेळी तर तो तुजो म्हजो आमचो मोग करता. ताणें आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यान. कितले पोटी आमकां आनी कोणेय सोडूंक जाता सांगा. तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक आमच्या पातकांतले सोडोवचें कोणें. संवसारी पदवेदार कोणी तो सोडोवंक शकता की म्हाका पदवी दिल्या तुजी पातकां बुकसूंची म्हाका पदवी दिल्या देखून हांव तुका सोडयता कोण्या वरी सोडोवंक जाताय कोण्या वरी सोडोवंक जायना. तुजी म्हजी आमची पातकां बुकसूंची पदवी केवळ ताका मात्र आसा. हाज्या पयलीं सांगलां हांवें तुमकां हेब्रांवाक बरयल्ल्या पत्रां सुद्दां वळिकरा. ताणें भेटयल्ल्या एकाच बलिदाना मुखांतर सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान ताणें भेटयलें. हिब्रू चॅप्टर 10:11
हर एक याजक हर एक याजक दिसपोट्टे आपले मण्यार दिसपोट्टे आपले मन्यार पण चलयता आणि परत्यान परत्यान दिस बलिदाना परत परत भेटयता तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकत आसना मात्र न्ही पळया न्ही ह्या बलिदाना पाप काडची सकत ना पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातकां पळया न्ही सर काळांच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटले म्हणल्यार अर्थ कितें पातकां मुक्सूंची पदवी कोणाक आसा जेजून जायते वेळ सांगला मनशा पोताक पातकां मुक्सूंची पदवी आसा आनी गुण करची पिडा गुण करची पदवी आसा देखून ताणें कितें म्हळें आरिगारेच्या त्या पिडेस्ताक उठ घे तुजें आंतूण आनी चल म्हणालो वय मू ताजी पातकां बक्षिली मात्र न्ही गुणी केलें आनी म्हळें तुजें आंतूण घे आनी चल म्हणालो तुजी म्हजी आमची पातकां बक्षूंची ताणें देखून तो आमचो मोग करता कितें वाचलें ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यान आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याजनीक रायकुळी केली सोडयल्यान मात्र न्ही ताच्या रायपणांत आमी भागीदार जायचे याज्ञीक जमल्यार ताच्या याजकपणांत आमी भागीदार जायचे देखून ओडोल आमी वाचलें आमी कोण विंचून काडलेली परजा एक रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र देवान विंचून काडलेलो लोक पयलें काळोखांत आसले हांव पूण आतां उजवाडाक कित्याक काडला ताची विचित्र कृत्यां गाजोवच्या खातीर देखून ताची विचित्र कृत्यां गाजयचे तुवें हांवें आमी कशें पळय ताका स्विकार केलो राय जावन तो येताना ताका वजाना म्हणून तांणी गायन करून ताका स्विकार केलो वय मू जावं परत तांणी जुदेवाचो राय म्हणून स्विकार केलो हांवें तुवें आमचो वो खाली आमच्या संवसारीक जिविताक राय की सांगा त्यात जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जाय जेजू म्हजो राय जिविताचो उंडो तो संवसाराचो उजवाडतो जिविताचो उंडो तो संवसाराचो उजवाडतो सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो सुकोन गेल्ल्या पातकी शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हाजो राय एका काळार आमी सुकोन गेल्ल्या वडेली भावान सांगलें तो सोदून आयलो चुकोन गेल्या तुका आनी म्हाका आमकां ताणें काळोखांतल्यान उजवाडा काडला आनी ताच्या रायपणांत आमकां भागीदार केला ताच्या पवित्रपणांत ताणें आमकां भागीदार केला देखून आमी एक पवित्र राष्ट्र ताच्या याजकपणांत तुका आनी म्हाका आमकां भागीदार केला देखून याज्ञीक कोळी मात न्ही ताच्या राजवटकेंत ताच्या रायपणांत तुका आनी म्हाका आमकां भागीदार केला देखून आमी रायाळ याजक वर्ग आतां 12 म्हयने न्हू असलें चिंताप मात्र न्ही हें चिंताप आसूं नजो ही सतां मानून घेया आमी कांय खाट न्ही ह्या संवसाराक चिटकाल्लो संवसाराक आशिल्लो संवसारान काल म्हणटात नाका जाल्लो लोक न्ही आमी कोण अबा सिलेक्टेड एंड इलेक्टेड एंड प्रोटेक्टेड आमकां विंचून काडला मात्र न्ही आमकां ताच्या एकवटान दवरला सुरक्षीत तरान जियोंक देखून तो आमी वाचता उगडापणच्या बुकांत अवस्वर 19 आनी वोल्ट 16 जो आमच्या उगडापणांत अवस्वर 19 वोल्ट 16 जो हांव ताच्या दर्शनांत कितें करता पळयता आयका अवस्वर 19 आनी वोल्ट 16 ताचे जांगे वयर दगल्याचेर हे नांव बरोवन आसलें रायांचो राय आनी धन्यांचो धनी तो सिंहासनाचेर बसून आसा आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना म्हणटा देवाचें उतर ताच्या राजवटकेक अंत ना आमी आयकलें देवाचें उतर देखून आतां राजवटके चलोवन तो सिंहासनाचेर बसून आसा देखून आतां फाटी हेच्या दुसऱ्या वाचपाक 7वी वळ कितें म्हणटा पळय तो येता कुपा बराबर बसून रावचो ना तो येतलो कुपा बराबर तो येतलो हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्ल्यांचे तोळें मात्र न्ही सगळ्यांक कळीत जातलें आसत
आसा बारपटीने आमी देवाची उतर दिवन जायत्यांक जेची वळख दिवंक पळयता न्ही एक दीस येतलो सगळ्यांक ताची वळख मेळटली ताका कश्टिल्यांचेय दोळे ताचेर पडटले आनी ताका सत मानी नासलेल्यांचेय दोळे ताचेर पडटले ताका विरोध केल्ल्यांचेय दोळे ताचेर पडटले आनी संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा खंय पळया न्ही संवसारांतल्यो सर परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन हे घडटले खंडीत घडटलें खंय आमेन आमेन म्हणा आमेन बरयलां थंय तुमी म्हळें आमेन थंय बरयलां आमेन म्हळ्यार कितें तशेंच जावं जातलें खंडीत जावन हे तिकडे आमी देवाचें उतर दिवन दिवन जायतो लोक सत मानिना आनी देवाचें उतर आयकून सत मानिना जाल्यार तो खूब आतां देवान येताना तरी ते सत मानतले आमी वचता अपोस्तलाच्या कृत्यांत वचून 1 आनी वळ ऐका 11 ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशांनो तुमी अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर उखल वेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो कसो सोडून गेला तुमी पळयला शिसांनी पळयलें की ना सोडून वतना पळयला मग आतां कितें आयकलें खंडीत घडटलें ती वळ 7वी वळ वास पळय तो येता कुपां बराबर हर एकलो ताका पळयतलो ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडटले संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो खंडीत जावन हे घडटले आमेन आमेन तो येता देखून आमी म्हणटा जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला बाबा तसो गो टू जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्या मिसाचें बलिदान जालें म्हणून उठून वचा नाकात तुमचें उडासा काडचें अरे एका मिसाच्या बलिदाना वेळार वो गुटू हें सत वो बावार्थ आमी विसारता ना देखून तो ह्या कितें म्हणटा बावार्थ तसो गूट आमी परगटुया थंय वो गूट न्ही आतां हें सत खंडीत जावन हें घडटलें आमेन आनी उपरांत 8वी वळ आतां ऐका 8वी वळ कितें म्हणटा हांव आरंभ आनी अंत तो आरंभातावन आसा दितावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उतार आयकून हांसून जिये आदितावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उतार आयकून हांव आल्फा आनी ओमेगा हांव आरंभ आनी अंत आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सपदवेदार म्हणटा सर्वेस्पोर देव पत्यान वाचती बळ सारकी गमान दिया हांव आरंभ आनी अंत आरंभी हांव अंती हांव आतां आसा तो तो हांव आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सरपदवेदार म्हणटा सर्वेस्पोर देव राजा पयल्यान सांगला तोच म्हणटा हांवच तो अल्फा हांवच तो ओमेगा हांवच तो आरंभ हांवच तो अंत त्या उगड्या म्हणच्या बुकांत वस्वर 21 आनी वळसो रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 6 कितें म्हणटा रेवलेशन 21 वर्स 6 आनी ताणें म्हळें ही उतरां येदोळस जारी जाल्यात हांव अल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी अंत कोणी ताण येता जाल्यार ताका हांव जीव दिता तें झरीचें उदक फुंक्याक पिवंक दिता कोणी ताण येता जाल्यार ताण केली आत्मीक ताण घेवन ताचे कोणी ताण येला तो म्हजे शिव आनी पियो व्हडो लायक केल्या मग कोणी या जिविताक ताण येला तर तांकां हांव कितें दितलो ताका हांव जीव दिता तें झरीचें उदक सामार्या स्त्रीक जेजून तें सांगलें हांव दिता तें उतार तुका कितें कळिल्लें जाल्यार तूं बांय सरशी ती त्या उदकाक तूं विसारशी आसतली ती कितें उदक जावन आसा जॉन 7 वर्स 38 कितें म्हणटा आपणाक सत म्हणटल्यांनी घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशयान जेजू
John 7:38. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत तावन वाळट्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो, आपणाक सत आपणा सत मानतेल्या घेवसो असलेल्या आपणा सत मानतेल्याने घेवसो आसा. पवित्र आत्म्याविशान जेजून अशें म्हणलें. अशें म्हणलें. देखून भाव भयणीनो, आल्फा तो ओमेगा तो, पयलो तो, निमानो तो, अरम तो, अंत तो. निमाने वास उगडापांच्या बुकांत वास 22 आनी वळत्यारा बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 22:13. हांव अल्फा आनी ओमेगा. परत परत रुजू करता जेजू. अंसो अल्फा, अंसो ओमेगा, पयलो आनी अंसो निमाणो, पयलो, अंसो निमानो, आरंभ आनी अंत. अंसो अरम आनी अंत. देखून आमी म्हणटा अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, आरंभ आनी अंत, जावन आसा देव. अल्फा ओमेगा, पयलो निमानो, आरंभ आनी अंत. देखून आज हें सत्य देवाच्या उतरा मुखांत आमकां आनीक गुण्यान कळीत जालां. देखून आज तुमी आनी हांवें आमी भावार्थान ताका स्विकार करीत रायांचो रायतो म्हणून मात स्विकार केल्या पावना ह्या सताक आमी साक्षायजे आमच्या जिविता मुखांतर, आमच्या गायना मुखांतर, आमच्या सेवे मुखांतर. देखून आमी म्हणटा तूं म्हजो राय म्हणून मानता, तुज्या राजान सदांच आसता. तूं म्हजो राय म्हणून मानता, सदांच तुज्या राजांत आसता. हसीता हांव, वंदिता हांव, वर्णिता हांव, तुका नावाडटा हांव. हसीता हांव, वंदिता हांव, वर्णिता हांव, तुका नाव. वर्तो संतोष आज तुका आनी म्हाका आमकां हांगा आसल्या आम्हा सर्वांक जेजू कोणें राय म्हूण स्विकार केला तांकां सर्वांक आमी ताज्या राजांत आसांव, आमी ताज्या राजवटकेंत आसांव, आमी ताज्या पदवेकाल आसांव, आमी ताज्या मोगांत आनी उजवाडांत आसांव, आमी ताज्या कृपेंत आसांव, आमी ताज्या शांती समाधानांत आसांव. देखून हें राज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां जोडून दिलां की थिंगस आमी होगडावचें नाका. आनी की चड आनी चड देवाच्या उतरांचेर आमचो भावार्थ तीर दवरून ह्या राजांत आसून ताजी सेवा करूंक, ताजो मोग करूंक आनी धैर्यान ताका परगट करूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद आनी कृपा आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.